निधरा दये मोक्षी अज्ञाताच्या कोणाची गेली बेगाय कंदी मोर गोष्टी निशोर कालवारी वाढली जीवित काका स्वीकार कर सोमिया है फूल जिन्येत मोठ्या सुखाचे धुळीन पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिन्येत मोठ्या सुखाचे धुळीत पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे दैविक फुलां जेल्यान तुझ्या सैमिक जिन्ये वरवीं मोज्या दैविक फुलां जेल्यान तुझ्या सैमिक जिन्ये वरवीं मोज्या स्थान केदीस पावोना म्हाका ओन तो इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिन्येत मोठ्या सुखाचे धुळीत पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे द्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुझो स्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुझो काळजानी पेटो उजो तुझ्या त्या दैविक मोगाचो स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिन्येत मोठ्या सुखाचे धुळीत पडोन वेच्या पयले करतो ते तुझ्या मोगाचे ओ संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूय म्हाका हो संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी
तिचो म्हाका मेळटा स्वर्गांत चडची तुरी येणी आदी ओडू म्हाका तुजे सरसील देवा तुजे सरसील देवा तुजे सरसील संताना देव म्हाका राजेसु तुमचे संगीत ऐक म्हाका राग म्हाका सोडके दीस जाली नाका हातोरू ओर म्हाका तुझे देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आधाराक येयात सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात आत्म्याताच्या स्वागतीहून परमेश्वरा अधीन तो करात तुका आपयललो जेजू तुका स्वागत करू आनी अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरून पावू देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या आधाराक येयात सर्वेस्पराच्या दूतानो ताका मेळूंक येयात आत्म्याताच्या स्वागतीहून परमेश्वरा अधीन तो करात सासनाचो विशेव सर्वेस्परा ताका लाभय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकय देवाच्या भाग्यवंतानो ताच्या देवाने या भाव दिल्या जिविताच्या देण्याखातीर आज आमी इतरकां दिता आनी शांती परिणाम आसतना देव ताची सर्पाक काबूकसून ससनाचे उशीर ताका लागून आमी मागया आनी दुखेर सल्ल्या तुमच्या कुटुंबाकी ह्या वेळार आमी जोडया Cristiano yeya, Wazan Bokeriano yeya.
दितलो विशेवांक तुमकां कश्ट केल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेवांक तुमकां तुका म्हजी काण जावं पावल्यान सगळो दीस आनी रात खंय आसा देव तुजो म्हणून दुस्मान केंडून हासतात केल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेवांक तुमकां कित्याक आत्म्याक दिश्ट जालाय सुस्करचें सोडाता बरवस्ताचेर तसो तुका सांबाळटलो सदां केल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेवांक तुमकां केल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशेवांक तुमकां सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. प्रार्थया सर्वेस्पराक आकुलतेन आमची मागणी तूं आयकून घे तुझ्या साकरा आल्बर्ट रस्किनाच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरून तुवें फरमायलाय ताका सर्गीच्या सुखाक तूं आनी भक्तांच्या सांगती ताका कर तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्तांच्या सस्तांके तुके सल्ल्या तुज्या तुटमा खातीर पतीन आनी भुरग्यांक नेमो सुमेस्तां खातीर जेजू लागीं आमी मागया प्रार्थया काकुलीच्या बापा आनी सर बुजवणेच्या देवा तूं सस्तीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवडान बदलताय दुकान सुस्कारतल्या तुज्या साकरा सकर्णीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घालून आमी मागता सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बोळ ह्या दुखाच्या आनी काळोखाच्या वेळापतान तुज्या मुखामळाच्या उजवडाक आनी शांतीक आमकां उबारे तुज्या पुता आमच्या सुमयान आपूण मरण आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताची सशीन दावशी कर आनी अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर तुका पुसून येतली थंयसर आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एकठांय कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुके सुखमा खातीर आनी आमच्या भावाच्या सुमया खातीर आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कृती सदां जाता तशी संसारांतला आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मुक्तीका तशें आमचे पाप काम भोगोस आनी आमकां आदार पडोवंक दिनाका आनी वायटांचे आमकां निवार मोरये मायेची ससाय आमी मागया मोरी आमच्या दुखांत आदार दिवं दी या कुटुंबाक राखून दी आमी मागया नमान मोरये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता आसले तो तूं सदैव आनी सदैवी फळ भगवंती मरिये देवाची रामा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आणि निरंतर प्रकाश ताचेर पांघर विशेष सर्वेस्परा ताका लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताचेर पांघर आम्ही गावाडार इगर्जेन मिसळच्या बलिदानाचो नेतो
बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सौभे आसो जेजू ख्रिस्तातही मगाच्या भावान आणि बहिणीनो आम्ही आज या देव टेंपलान सांगता मेळ्ळ्या देवादीन आमचो भाव आल्बर्ट अँटनी रस्किना हाका अंतीम नमान पाठोवंक आनी आमी सज्जा बलिदाना मुखांतरे ताका आमी सस्तोसो विशो मागोवंक आनी दुखेस्त जाल्ल्या ताच्या कुटुंबाक बुजावण पाठोवंक आमी हांगासर आसा तुजे पतीन श्रीमती शांती तशेंच पूत आशीश आनी शियोर ह्या दुखेस्त कुटुंबाक आनी तांच्या बराबर सर तांच्या कुटुंबादार हांगासर हजर आसात तांचे बसत विशेष तरान आमी मागया ह्या आमच्या भावाचे जिवीत जेजूच्या पांया तळ आमी समर्पण दिवया विशेष करून ताका देवान दिल्लें तें जिवीत ताच्या कुटुंबांतय आनी हेरांतय उपकारी मनान आनी ताका तांकां त्या प्रमाणे जबाबदारेन ताचे बेसाचे कायदे पाळल्या उपरांत देवाची खुशी जारी जावन देवान ह्या संवसारांत ताका आपयलो आनी देवा सरशीन तो गेला आनी ताचो आत्मो जेजूतय त्या सर्गा राजांत बराबर जियेता म्हणलो बरवसो आमकां समेस्तांक ह्या वेळार उदेता पास्कांच्या काळार आमी आसा आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणाचें फेस्त आमी आचरण केलां आनी करते आसा देखून जेजू पुनर्जिवन जाला देखून आमकांय नवो बरवसो आसा आनी त्याच बरवशान ह्या आमच्या भावाक आमी अंतीम नमान पाठोवया सस्तोसो विशो मागया आनी आमी अजुनूय जिवंत आसा जेजूच्या पुनर्जिवनपणांतय बरवसो दवरून आमचें जिवीत मुंदरून उरूंक जेजू क्रिस्ताची कृपा धैर्य आनी भावार्थ आमी मागून घेवया थोडो वेळ आमी मौन रावया हे मिसाचें बलिदान आमी फावो ते बरी पेटोवचे खातीर देवाक मानता तसले जावन पेटोवचे खातीर आमची सर पातकां आमची उणेपण आमी वळखून घेवया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो उजगड्या उसारून सांगता मनांत चिंतून आनी तोंडांत सुसार वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या ओमसो अपराध ओमसो अपराध ओमसो व्हड अपराध ह्या बसोर पयम सदांच संवाद मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावो सौम्या काकूट सौम्या काकूट Krista kapluk Krista kapluk Soumya kapluk Soumya kapluk
प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, तुझ्या गोपांक मेल्ल्यांक मेळटा जिवीत आनी तुझ्या भक्तांक सुखाची भरती आमच्या अभिनवणेक दयेक तूं कान दी. आनी ह्या संवसाराक अंतरलेल्या आमच्या भावाक तुझ्या सस्ताच्या उजवाडांत भागीदार कर. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. तांची कृत्या पुस्तकांतले वसा बरो जाल्लो तो तंटो पेद्रूच्यानी जो आमची पाठ सोडिना जालो. तितल्यार लोक सकड विदमीत जावन सलमानच्या मंटापान धांवून येवंक सुरू जालो. ते पळोवन पेद्रो लोकां लागीं म्हणा लागलो, इस्रायलाच्या मनशांनो, तुमी हाचे विशीं कित्याक आजाप जातात वा कित्याक तुमी आमचेर दोळो लावन आसात? आमी आमचे खाशा पदवेन वा भक्तीपणान ह्या मनशाक चलोवंक केला गाय कितें? अब्राहमाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजांच्या देवान जेजूक आपल्या सेवकाक महिमेवंत केलो. तुमी ताका पाराधीन केलो आनी पिलाता उजीर ताका तुमी नाकारलो. पिलातान ताका सोडचो म्हूण निश्चित केल्ल्या वेळार भगेवंत आनी नितीवंत जावन आसलेल्या ताका तुमी नाकारलो. एक गुन्हेगाराक तुमकां सोड दिजे म्हणून तुमी मागलें आनी जिविताच्या कर्ताक तुमी जिवेशी मारलो. तरी देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो. हाका आमी साक्ष. ताणें जेजूच्या नांवाचेर बाबार दवरलेले वरवीं तुमी आतां देखतात आनी वळखतात त्या मनशाक बळ मेळ्ळें आनी ताचे ताणें दवरलेल्या बाबार्थान ताका संपूर्ण भलायकी फाटी मेळ्ळी म्हूण तुमी सकट पळयतात. तरी भावानो, जे तुमी केलां ते तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलां म्हूण हांव जाणां. पूण देवान आपल्या क्रिस्तान कश्ट सोसूंक जाय म्हूण समेस्त प्रवाद्या मुखांत आदींच सांगून दिलां तें हें परी सिद्ध केलें. तुमी तर देवातय फाटी परता. तुमची पातकां पुसून वेचे खातीर जिनी बदला. तवळ सर्वेस्परातावन तुमकां उजळण्याचो काळ येतलो आनी येदोळूच तुमचे खातीर नेमलेल्या क्रिस्ताक जेजूक तुमकां तो धाडटलो. देवान आपल्या भाग्यवंत प्रवाद्या मरिफात सांगून दिल्ले प्रमाणे सर संगती नव्यान रस्तो काळ येसर जेजू सर्गार आसूंक जाय कित्याक म्हजेन सांगला, म्हाका ताणें नेमलेले बरी तुमच्या भावा मदलो एक प्रवादी सर्वेस्पोर देव तुमचे खातीर उपचयतलो. तो सांगतलो ते हर एक संगतीक तुमी कान दिजे. आनी जो कोण त्या प्रवाद्याक आयकना ताका देवाचे परजे मदलो भायर उडयचे. खरेंच सामुएल दर्या प्रवाचन केल्ले सर प्रवादी ह्या दिसा विशयान पयलेंच परगट उलयल्यात. तुमी त्या प्रवाद्यांची भुरगीं आनी देवान तुमच्या पुर्वजां लागीं केल्ल्या सोल्ल्यांचे हक्कदार. कित्याक अब्राहमाक ताणें म्हणलें, तुजे संततीतय संवसारांतलो सर कुळयो आशिर्वाद जोडटल्यो. देखून तुमच्या मदल्या हर एकल्यान आपले कोटेपण सांडून देवातय परतुंचे खातीर तुमकां आशिर्वाद दिवच्याक देवान आपल्या पुताक मेल्ल्यांतलो उठोवन तुमचे सरशी पयलो धाडला. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोपकार. Serves formoso usvar, tos mozotaro. Serves formoso usvar, tos mozotaro. Her konak have bim zay. Serves formoja
जिवित सोखांबो हेर कोणाक हांवें कांपास सर्वेस परमोसो स्वार Tos postotaru एक उपकार सरस्पर लागी हांवें मागला आतां तीच म्हजी आशा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरस्पराचे घरी हांवें विडार करूं सरस्पराची सुवादीकपण साको ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घे सर्वेस परमोसो Tos postotaru Serves porposo Tos postotaru Hallelujah, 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 Hallelujah. Papa, Sergani pritume chadunya, tuji stuti karta, kitya raza shegu lanam tume ugadya. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Serveis तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे असो साधुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ते सगळेच गाबारले आनी आपुणूय एक मेल्लें देखता गाय म्हूण चिंतून ते आकांतले. पूण तो तांकां सांगूंक लागलो, तुमी कित्याक घाबरतात? तुमचे मतीन तुमी दुबावतात कित्याक? पळया म्हजे हात आनी म्हजे पांय. हांवूच तो, म्हाका हात लावन पळया. म्हाका आसा तशें मेल्ल्यांक मांसाहाडां आसनात. अशें म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी पांय दाखयले. ते इतले संतोश आनी विजमीत पावले, संगत सतमणूंक ते आनीकी दुबावतले. देखून जेजून तांचे लागीं म्हळें, हांगा तुमचे लागीं कांय पुणी खावंक आसा. तांणी ताका इंगळ्यार भजल्ले मासलेचो एक कुडको दिलो आनी तो घेवन ताणें तांचे मुखार खेलो. उपरांत जेजू तांकां सांगूंक लागलो, यस्सू त्यो संगती तुमचे सांगात आसल्या वेळार हांवें तुमकां सांगिल्ल्यो. मोइजेच्या नियमशास्त्रांत आनी प्रावाद्याच्या पुस्तकांनी आनी किर्तनांनी म्हजे विशयान कितें बरोवन आसा तें सगळें घडोवन येवंक जाय. उपरांत पवित्र पुस्तक तांकां समज सारकें तांच्या मतीक ताणें उजवाड दिलो आनी म्हळें, अशें पयलेंच बरोवन आसा, क्रिस्तान कस वसूंक आसा आनी तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो ताणें उठोवंक आसा. ताच्या नांवान जिनी बदला बसो आनी पातक्यांच्या बक्षाण्याचो संदेश जेरुजालेमांत जावन आरंभ करन सगळ्या परसांक परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या सर्व संगतींक साक्ष. देवाचे भोतर हे वगणी तुका क्रिस्ता एक घडी बरोबर श्याम. मोगाच्या भावो भयणीनो, देवादीन आल्बर्ट रस्किनाच्या कुटुंबाक आज दुखाचो दीस. तांच्या
कुटुंबाचो वडील तशेंच ह्या कुटुंबाक आदार जावन कुटुंबा खातीर आपलो जिवीत जियोवन ह्या संवसाराक ताणें आदेवस केला आसता हें दूख सोसूंक तांच्यान खंडीत साथ दिना आनी असल्या दुखाच्या वेळार आमी हांगासर एकूटाम जावन ह्या कुटुंबा सांगात आसाव म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमची मागणी आमी बसयता आनी ह्या कुटुंबाक आमी बुजयता आनी आमचो भाव ह्या संवसारांत आपलें जिवीत जियेल्लो तो सर्ग राज्यांत जेजूनच आमकां सांगून दिला त्या प्रमाणे ताचें जिवीत सर्ग राज्यांत मुंदोरून वेतेलें म्हणलो आमचो सगळ्यांचो भरवसो देखून आमी समेजता ह्या कुटुंबाक बुजोवया आनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विशेश करून तांचे बसत मागया देवाचे उतरी आमकां ह्याच प्रमाणे स्पश्ट रितीन आज आमकां बुजोवण दिता आज आमकां बुजोवण दिवंक एकामेका आमी कितले सांगल्यार कश्ट पूण देवाचें उतर आमच्या सांगात आसा देखून देव आमकां कितें सांगता म्हणलें आज आमी समजोंक जाय आनी आयच्या वाचपांनी आमकां स्पश्ट रितीन जेजू आमकां एक विशेश संदेश दिता प्रत्येक जावन दुखेस्त कुटुंबाक तो म्हणटा जें कितें देवान सांगून दवरलां तें सगळें ह्या संवसारार घडोवंक जाय आनी त्या प्रमाणेंत जेजू थंय तें घडलां ताका जिवंत उठयला आनी तो तुमच्या सांगाता जियेता आनी त्या जेजूक आमी सतमनल्या वेळार आमच्या जिविताक एक धैर्य मेळटा कित्याक आमी अंतरल्या उपरांत आमकां कांयपुणी एक नवो जागो एक सर्ग राज एक बरवसो आसा म्हणून जेजू आज ताच्या उतरां मारिफात आमकां बुजयता आनी इस्त जावन आसात आमकां मेळची बुजवणेची उतरां हर एकल्याक दुखेस कुटुंबाक आनी आमी समेजता पॅलेटिव्ह केअरांत आमी विजीट केल्या वेळार आमकां समजता निमाण्या घडयेर त्या कटल्यार आसल्या मनशाचें जिवीत आनी ताच्या सांगात आशिल्ल्या तांच्या कुटुंबादारांचीं भोगणां आमकां समजतात फादर मुल्लरांत पॅलेटिव्ह केअर आसा आनी आमी तें आराम केल्लें पॅलेटिव्ह केअर फकत 10 बेड्डां म्हणून आज एक 2 वर्सांनीच तें पॅलेटिव्ह केअर सुमार 40 पेशंट निमाणे अंतर वखद आनी करूंक जायना वखद केल्यार मनशान थोडो तेंप काडयेत पूण ताच्याकी चड त्याच्या मरणाच्या वेळार ताका कुटुंबादारां सांगाता मेळून एक बरें केअर दिवचें तसलें एक वातावरण त्या पॅलेटिव्ह केअरान निर्माण करतात आनी फादर मुल्लरान थंयसर देळा कट्टे आतां 30 जागी चड या 40 पेशंट आसात आनी सकड थंयसर आसलीं बेड्डां थंयसर हर एक दीस फूल जातात असो अर्थ कितें की म्हळ्यार आमकां ह्या मनशाक कश्ट आयल्या वेळार ह्या अणवरांत सांपडल्या वेळार त्या मनशाक त्या व्यक्तीक आमचो मोगाचो तो जावं दी कुटुंबाचो तो ताका आमी जाता तितले रितीन साकरी करता आनी ती साकरी निमाण्या घडये बरी आमी करता ताचें अंतीम जिवीत ताची मरणाची घडी त्या वेळार ताणें शांती समाधानान ह्या संवसाराक अंतरूंक जाय सगळ्या कुटुंबादारां सांगत आसूंक जाय म्हणलें असल्या चिंतपान कुटुंबादारां असल्या सेंटराक हाडटात आनी तांच्या सांगातात तिथे रावतात आनी माणे घडये पर्यंत तांच्या सांगात आसात तांच्या कुटुंबादारांची भोगणां अशीं आसतात हांवें म्हज्या मोगाच्या व्यक्तीक मोरा पर्यंत बऱ्या तरान पळयलां ताका वाचोवंक हर एका घडये आमी प्रयत्न केला की तें आमकां साध्य आसा आमचे पयशांचे पयशे जावं दी हेर रितीनी जावं दी सगळी त्या मनशा खातीर त्या व्यक्ती खातीर आमी दिलां आनी निमाणे घडये संतोशान समाधानेन तो देवा सांगता ताचें जिवीत करसूंक मुंदोरून गेला म्हणलो संतोश आनी समाधान त्या कुटुंबादारांक आसता आनी सबार असल्या कुटुंबादारांक हांव उलयलां आनी हांवें पळयलां मगचे न्हू आमकां क्रिस्तांवांक आमचें जिवीत कित्याक चड म्हत्वाचें म्हळें त्याच कारणाक लागून जेजू क्रिस्त थंय आमकां पवित्रांत पवित्र केल्यांत आनी आमचें मरणय पवित्र जावन आसा आमचें मरणय पवित्र जावन आसा कशें एका व्यक्तीक जिवंत आसतना आमी मोगान पळयता ताच्या मरणांती मेल्या उपरांती त्या मनशाक आमी मोगान पळयता कित्याक तो मनीस सराना बगर ससनाक जियेता म्हणलें विशेश भावार्थ जेजून आमकां दिला
त्या मेल्या उपरांती आमी फंडा सर्शन वेता मिसां भेटयता मागता हें कित्याक म्हळ्यार तो मोगाचो मनीस आमच्या सांगात आसा म्हणलें आमी दाखयता. तसलो बरोसो आज आमचो जावं दी. प्रत्येक जावन दुखेस कुटुंबाचो तुमच्या सांगात तो आसा, तुमच्या मोगान तो आसा आनी हर एका घडये तुमकां मागोवन तो धरता आनी ताणें दिलें जिबी तुमचे फुडें आसा तें देखून तुमी देवाक अर्गां दिया. जिवन जेजू आपल्या सिसांक दिश्टी पडटाना म्हणालो समाधान तुमकां, शांती तुमकां. आनी तसो पूर्ण जिवन जेजू तुमकां म्हणटा समाधान आनी शांती आनी बुजावण हांव तुमकां पाठयतां अशें जेजू तुमकां ह्या वेळार विश्वास दिता. देखून असल्या विश्वासान हे आमच्या भावाक आमी आदेवस म्हणया आनी प्रत्येक जावन आमचें जिवीत आनी कितें आसा देवान आमकां दिल्लें तें तसल्याच विश्वासान आनी भावार्थान आमी जिवया. जेजू आमकां सुमेस्तांक कृपेन बरोवन दी म्हूण आमी मागया. आमेन. उबी रावया. भावार्थाची मागणी आतां आमी उसान सांगया. ह्या कुटुंबा खातीर देवा दिन आमच्या भावा खातीर आमा सुमेस्तां खातीर आमची सर मागणी आतां आमी भेटोवन दिवया. बापा, आमचो भाव आपल्या पवित्र स्नाना वरवीं भावार्थाचें जिवीत आपोवन सदांच ह्या भावार्थाक साक जावचें जिवीत जियेलो. आपले सदांच पात्यांनी दवरलेले तेंच सर्गींचे राज भोगचे भाग ताका दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. बापा, आमचे मागणें आयक. मरण पावलेल्या आमच्या भावान आपल्या जिवितांतली दाव संपयल्या. ह्या संवसारी बरे क्रिस्ती जियोंक प्रयत्न केल्ल्या ताका सस्ताच्या विशयान इनाम दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. ह्या आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या कुटुंबाच्यांक आनी मोगाच्यांक तुमचो ताची जतन घेताय आनी तांकां सकड रितीन सांबाळताय म्हणले तीर परवशान बोर आनी धैर्य दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. संवसारांतलें हे जिवीत आमकां व्हड एक बेसांव. आमी सर्वांनी सस्ताच्या पैनार आमी आसा ते समजून बऱ्या वावरांक मेतेर जावन एकामेका आदर आनी बरी देख दिवचे वरवीं जिवीत सरशें कर म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. सर्गीच्या जिविताचो बरवसो दवरून बरे भोवती जिवीत जिवन मरण पावल्या आमच्या मोगाच्यांचो आमी उगडास करता. तांकां सकटांक तुज्या सस्ताच्या सुखांत घे म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. कश्टांत आनी मरणाच्या तांणी आसात त्या सकटांनी तुजेर दिश्ट लावन आपल्या कश्ट दुखान धैर्य जोडूंक आनी सर्गीच्या जिविताचेर दिश्ट दवरून आपले जिवीत जियोंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणें आयक. सर पदवेदार आमच्या मोगाळा बापा, देवा दिन आमच्या भावा बसोत दुखेस कुटुंबा बसोत आमा सुमेस्तां बसोत भेटयलेली मागणी तूं मानून घे आनी आमकां सुमेस्तांक आमच्या जिवितांत भावार्थान जियोंक आनी धैर्यान आमचें जिवीत मुंदोरून उरूंक तुजी कृपा आमकां लाभय. तूं जियेता आनी राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाके. आमेन. Abba, Baba, Sarija, Gemundo, Geva, Raktamasa, Kristacha, Biamka, Bodlu, Punya Vaila, Sangi Bapa, जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. आबा बाबा सर्गीच्या हे उडो देवा Rama Kristacha Diamka Bodu.
मोगाच्या भाऊ भयणी भुरग्यानो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावं दी म्हणून मागाते. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आणि महिमेक आमच्या नेमक्या पवित्रतेच्या देवाक सर्वेस्वर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या दयाळा बापा देवादीन आमच्या भावा पसत आम्ही भेटयता हे बलिदान तूं मानून घे. ताणें सदां आशेल्ले आपल्या पातकाचे बक्षाने तूं दयेन ताका फावो करी आनी तुज्या भक्तां बराबर भागीदार जावन ससनाक तुजी महिमा वाकणूक तो पावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांव बी. सर्वेस पाव तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. यशामी करू फावो. सर्वेस परापवीत बापा सर्व काळी आमी तुका वाकणूक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. अधिक करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची आनी कीर्ती आनी वाकणणी व्हडट्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलभ निरापराधी शेळी संवसाराचे पाप काडता ती. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सरदळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dălbaranso सर्वेस porto, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोरांचे नावी येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून इदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समार्पणची. तेचपरी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतले पियेयात. ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचे रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे बसोत आनी समेज मनशां बसोत ते वारोवतले. हे म्हज्या बुडासाक करात. Power so good, purgatoria. Signor Gesù, तुझे मरण आम्ही स्मरता. तुझे पुनः जीवन पोट आम्ही प्रगटा. तू
तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेता तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पण जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता व जिवीत सवंड आनी सडवण्याची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक ती सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराच्या प्रितमेचेर विस्तारले तुज्या पवित्र सभेस उडास केले. लियो आमच्या भगवंत बापा पिटर पौल आमच्या गोवळी बापाने याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा आल्बर्ट रस्किनाची काकुळट कर. ताका संवसारांतलो तुवें आपोण वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं दी. पुनर्जिवनपणाचो बरोस दोन मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तूं इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्त तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव मरे देवाचे माये संगती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूता सार राफायल आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता जी महिमा गावंक आमकां फावो करे. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान दवरून जेजून आमकां शिकयल्लें मागणें सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परासर वायटांतली कश्टांतली आमकां निवार. देखून जिवितांत सवस्काय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरोशान नत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूता म्हणून तुका शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या बावाट तुज्या मोगाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येतर राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमची काकुळट कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती. या जेजूच्या जेवणाका पयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे विचारांची म्हाका पळोवना पूण ज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. Sonia Moroso, Sonia
भद्रासो रक्षक तू धैर्यसो जीन येसूसा जैदेवसो कसले अंकार जाल्यारी वारे वादळ भोवती उठल्यारी फाकय उजवाडई मोजे तुझो तुझे सोम्या भरवसो तू सोम्या भरवसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू धैर्यसो जीन येसूसा जैदेवसो एक सुरोतर पळणार आसल्यारी कितले म्हणल्यारी दीस सोना के दीस तुझे वयली वाट पापा दैवत पावची तू सोम्या भरवसो तू सोम्या भद्रासो रक्षक तू धैर्यसो जीन येसूसा जैदेवसो मरणात कित्या तरावेली येवसाय कष्टा वावटी कित्या कचुसाय तुझे दोन पूर्वसो मोस्तो सासरी जिवी सोडतलो भरवसो जेसू मोसो रूपकार्य काशा आनंदासो सर्गादैची देवासो ताच्याच वेतान तूं नितळ केलो हे मोजे कार्या मोजी आशा वर्णूक तारोका हरी दिसा हे मोजी कार्या मोजी आशा वर्णूक तारोका हरी दिसा पुण्या रूपाकाल आमच्या काळजांत येयल्या जेजू लागीं मागया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळा बापा, आता आमी सेवलेल्या पवित्र जेवणा बसत देवादीन आमच्या भावाक ह्या जिवितांत तुवें फाव केल्या सगळ्या देण्या बसत आमी तुका दिन वचता. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं पातकाच्या सर पात्मसो ताका निवार. तुज्या गोपान ससनाक दोदोशी जावंक ताका पावय म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवी देखून बसया. कुटुंबाक बुजोवंक आनी श्रद्धांजली पाठोवंक हांव फुडें आपयता. माणस दिन बबिता लोबो कुटुंबा तर्फेन आमच्या भावाक आदेवस म्हणोवंक तशेंच कुटुंबादारां बुजोवंक हांव विनंती करता. हांव सो पुनर्जीवनपण आनी जीव जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यारय जियेतलो. मोगाच्यानो आमच्या मोगाळ भाव मानेस्त आल्बर्ट अँटनी रस्किना देवादीन जाल्ल्या ह्या संदर्भार ताच्या जिविताचेर नदर घालून श्रद्धांजली भेटोवंक आनी ताच्या मोगाच्या बुजोवंक आनी ताका अंतीम गौरव पाठोवंक जमल्या. ताच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ली ताची पतीन शांतीबाई, भुरगीं आशिश आनी शियोन, ताचे भाव भयणी आनी मोगाच्यांक हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान बुजयता.
आनी भाव आल्बर्ट हाच्या मरणा वरवीं कुटुंबांत रितो सरलो सागो जिवान क्रिस्त भरून दी आनी ताका सांबाळून दी म्हूण मागता. भाव आल्बर्ट चिकमंगळूरच्या कडूर गांवच्या अँटनी आनी लिल्ली पावल हांच्या तेग चले आनी तेग चलयो अशीं 6 जाणां भुरग्यां पैकी दुसरो जावन 1969 नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर जल्मलो. हाचे एप्रिलाच्या 6 तारखेर थोड्या तेंपाच्या पिळे वरवीं देवादीन जालो. भाव आल्बर्टाचें लग्न 1996 एप्रील 19 शांतीबाया लागीं जालें. ताच्या लग्ना जिवितांत तांकां 2 चरके भुरग्यांचें देणें देवान फावो केलें. ताचे PUC आनी ऑटोमोबायल शिकप संपून ताची स्वंत गॅरेजीचे वावर कर आपल्या कुटुंबा सांगाता मुंबयंत वस्ती कर नासलो. भुरग्यांक बरें शिकप आनी देवभक्तेन वाडयलां अशें जबाबदारेचो कुटुंबा वडील मोगाळपती भुरग्यांक आदर्श बापूय जावन कुटुंबा जिवीत जियेला. ताच्या कुटुंबाच्यांनी सांगिल्ल्या प्रमाणे ताणें शेजाऱ्यां कडेन बरो संबंद दवरलो आनी हर एकल्यांची गरजे आकांतान तो पावलो. भाव आल्बर्ट गांवांत मुंबयचो तरी ताची मोगाची मौशी आमच्या वाड्याची पावलीन पिंटो. तिणें सांगिल्ले प्रमाणे तो वर्साक 7-8 फावटी तांच्या घरा तो भेट दितलो आनी आपले आवय परी तिचो मोग आनी गौरव आसलो. ताची भलायकी बरी नासल्या वेळार पतीनेन आनी भुरग्यांनी बरी सेवा दिल्या, मोग आनी संगात दिला. तशेंच पावलीन बाय आनी तिच्या कुटुंबाच्यांनी आदार आनी संगात दिला. अखेर करच्या आदीं भाव आल्बर्टाच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ली ताची पत्नीक भुरग्यांक आनी मोगाच्यांक बुसयता आनी हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवान ताका निमानो आदेवस मागता. ताच्या आत्म्याक शांती मागून संगाता मुनिया ससनाचो विशीव दी ताका येसुमिया आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फंकून दी. दिनवासनेची 2 उतरां. आयच्या मरणाची मीस भेटून ताच्या आत्म्याक शांती मागलेल्या आनी कुटुंबाच्यांक बुजवान पटयल्या आमच्या फिरगस विगारांचो दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. तशेंच मुंबयचे फिरगस विगार फादर क्रिस्टी, फादर रोनाल्ड आनी संगात्या पाद्रापाचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. भलायकी बिगडलेल्या वेळार संगात दिल्ल्या आनी सेवा केल्ल्या आल्बर्टाच्या सकट इश्टांचो आनी मानेस्तीन पावलीन पिंटो आनी कुटाम जॉन सिकुंदास हांचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. क्रिटिकेर एशिया हॉस्पिटल बॉम्बे हांगाच्या दोतोरांचो आनी सर सिबंदी वर्गाचो LM पिंटो आस्पत्रेच्या आडाळतेदार फादर रोशन, सुपरिटेंडंट सिस्टर जानेट, सगळे दोतोर आनी सिबंदीचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. वाड्या गुरकारा सांगाता वाड्या घरांचो आनी हांगासर हजर जाल्ल्या तुमच्या सर्वांचो आनी प्रत्येक जावन रिचर्ड गोवियस आनी अरविंद तुमकांय दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा. आयचे ॲम्ब्युलन्स मॉर्चुरी वेवस्था केल्ल्या क्रिस्ता रेंजर्स बेलतांगडी बँड वदक सिल्ल्या मालाक आरोन सेरावो, फोटो व्हिडिओग्राफी आरोन वेनोरो, कॉफी आनी दुकानची पेज वेवस्था ॲलन कॅट्रस हांचो कुटुंबा तर्फेन उपकार बावडटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुटुंबाक आदार दिल्ल्या बुजवान पटयल्ल्या सर्वांचो दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूंक म्हणटा. सर्वांक देव बरें करूं. उबे रावा. मेल्ले कुडयेक मातयेक लावचो कायदो भावार्थाचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासान आमी मागया. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवानपणांत अविनाशी करूं आनी तसोच मोह भगवंताच्या जम्या मेळो अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांद्यार सस्तीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
देवाच्या भागीवतानो ताच्या दाराक येया सर्वेच पोराच्या दुतानो ताका मेळोक येया अज्ञाताच्या स्वागती परमेश्वरा अदितो करा तुका आपयलो जेसू तुका स्वागत करू अब्रामाच्या कोपा देव तुका वरून पावो सस्ता सोविशे सर्वेच पोराता लागलोय आणि निरंतर प्रकाश ताचे पाकय देवाच्या भागीवतानो ताच्या दाराक येया सर्वेच पोराच्या दुतानो ताका मेळोक येया आत्म्याच्या स्वागती परमेश्वरा अदितो करा. बहुदयाळ बापा हे आमच्या भावासोत मो तुजे अधीन आमी करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाणे दिसा क्रिस्त सांगता पुनर्जीवन तो जातलो म्हणून आमी पाती येता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकराक तुवें सभार देण्यानी भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन वाचता. सर्वेस्परा आमचे मागणे तूं काकुळतीन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेका बुजवण दिशी कर. अशें क्रिस्ता सवय पावणू तुज्या संगात आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. मग चलो या आमच्या भावाक आमी सस्त शुभेच्छो मागून म्हयन्याचे मीस मेयाच्या 8 तारखेर हांगासर दवरला. शुक्रार दीस 11:30 वरार मे 8 11:30 कुटुंबादारांनी ह्या मिसाक तुमकां आपोवणें दिला. ह्या आमच्या भावा पासत दुखेस कुटुंबा पासत आमी सांगाता मेळया. आतां आमी भक्तीपणान शिमिस्त्रीक वेचे पयलें कुरीस ताचे उपरांत आमी 2 लायन करून पुरशावार शिमिस्त्रीक फोंडान विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केली. जशे जरी कुडी निकेपोंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरोसो वाडयतात. हे आमचे मागणे तूं मानून घे. ह्या फोंडान तुज्या साकराक शांत विशय मेळोवन दी. तुमच आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळच्या उजवाडान ससना प्रकाश भोगूंक ताका पावय. तूं जियेतना राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाके आमेन. आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणो जशें देवान आपयलो देखून ताची मातयेची गेली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावा पासत आमी कुटुंबा पासत मागया. आमच्या भावा पासत सोमिया जेजू लागीं आमी मागया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सतमानता तो मरो जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमानता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तो रडलोय सोमिया आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं मागता हांव तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले. ह्या आमच्या भावाक ससनीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या स्वराक तुवें सर्ग बसयलोय. ह्या आमच्या भावाक तुज्या राजान तूं घे. आमच्या भावाक पुरी स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताची मोर मारली. तुज्या भगवंत जम्यान ताका एकठांय कर. त्या आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणात बसलोय. ताका आतां तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय.
त्या आमच्या भावाच्या मरणावरवी त्याची कुटुंबादारां दुखी असता जाल्यात बाबा त्याच्या बुजवणेन आणि साश्टीक जिविताच्या भरवशान तांकां धैर्य दी. जेजून शिकेले मागणे सांगता मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सर्गार जाता. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. सर्वेस्पर आमचे मागणे तूं मानून घे. तुझ्या मेल्ल्या साकराची काकूट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिनाका, कित्याक तुजी कुशी पाळून ताका मौन आसलें. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थ एकवट आयलोय. तेच परी तुज्या काकुळटीन सर्गी देवदूतच्या वरान ताका स्वागत मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कान दिताय. आज भक्तीन निके पोंच्या ह्या तुझ्या साकरा आल्बर्ट अँटनी रस्किनाक विस्तेल्या सांगता सर्गीच्या सुखांत वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सोसना सोवेशे सर्वेस्परा ताका लाभ आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकर. सोसना सोवेशे सर्वेस्परा ताका लाभ आनी निरंतर प्रकाश ताचेर फांकर.